नमस्कार, प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आचारसंहिता लागू आसतना नेमणूक पत्रां दिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक वेंचणूक सोंपो मेरेन कामार आपोवचें न्ही. वेंचणूक आयोगान 5 खात्यांक दिलो आदेश. ऑफर लॅटरां मेळिल्ले आडकले. काँग्रेसीच्या सगळ्या सध्याच्या आमदारांक तिकेट दिवपाचो काँग्रेसीचो निर्णय. मुस्लिमांक 1 जागो जाल्यार बायलांक 2 जागे दिवपाचे दिल्ली थारले एकमतान. केंद्रान मिनाचेर निर्गत ड्युटी वाढयली आनीक 10% ड्युटी पावली 30%. निर्गतीक आनीक मार बसपाचो हुस्को. आनी खेळा मळार प्रयाग युनायटेडाचो धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाक शॉक. धेंपोक मारले 2-1 गोलांनी. नव्या वर्साची पहिलीच मॅच धेंपोन खाली. निकाल चर्चिलाक पडला बऱ्याक. आता खबरो विस्तारान. आचारसंहितेक लागून नेमणूक पत्रां दिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक वेंचणूक सोंपो मेरेन कामार आपोवचे न्ही असो आदेश वेंचणूक आयोगान 5 खात्यांक दिला. 5 खात्यांनी मेळून फक्त 13 पोस्ट भरिल्ले अशे खात्याचो अहवाल म्हणटा. मात गोपांतल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 1300 पोस्ट ह्या खात्यांनी भरल्यात असो दुबाव वेंचणूक अधिकाऱ्यांक आसा. ताची चवकशी चल्ल्या. जांकां ऑफर लॅटरां दिल्यात तांकांय सध्या कामार रुजू जावंक मेळचे ना. विधानसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता आसतना पसून वीज, अकाउंट्स, खेळा, उजो पालोवपी दळ आनी जनावरां सांबाळ खात्यांनी खंय 13 पोस्ट भरिल्ले. भाजपान वेंचणूक आयोगा कडेन ह्यो कागाळी केल्ल्यो. ह्या 13 पोस्टांचेर रजू जाल्ल्या कर्मचाऱ्यांक वेंचणूक सोंपमेरेन कामार आपोवचे न्ही असो आदेश वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी ह्या खात्यांक काडला. 5 डिपार्टमेंटांनी गव्हर्मेंटाच्या तांणी 24 तारखेक अपॉइंटमेंट दिल्या आनी 26 तारखेक ते जॉयन झाले. ओके, म्हणजे तांणी आमचे कडेन हे मागिल्ले. म्हणजे आम्ही तांकां सांगलां की यू डिफर देअर अपॉइंटमेंट्स, कारण ताणी सगळे कायदेशीर सगळे हे करून तांचे अपॉइंटमेंट दिल्ल्या कारणान आम्ही तांकां गरवच म्हणून सांगू शकत ना. पूण जॉयनिंग तांकां डिफर करचे. आम्ही तांकां ह्या 5 डिपार्टमेंट साधारण 12-13 पोस्ट आसात. लय पडताळून पळयतकच अशें दिसलें की चडशे डिपार्टमेंटांनी 21 तारखेचे पयलीं अपॉइंटमेंट्स दिल्ले आसात. फक्त कांय जाणांनी मॅडिकल करूंक ना आनी FR-10 प्रमाणे मॅडिकल मागीर करपाक प्रोविजन आसा ते ताणें आमकां दाखोवन दिले. उपरांत आमी ताचेर चड स्ट्रेस घेवना. खात्यांनी दिल्ल्या अहवालाचेर आयोग समाधानी ना. खात्यांनी सांगिल्लो बेकायदेशीर नोकर भरतीचो आंकडोय आयोगाक पटना. आचारसंहिता लागल्या उपरांत 13 पोस्ट भरल्यात असो दुबाव आयोगाक आसा अशी म्हायती खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. वेंचणूक आयोगान आपल्या सुत्रां कडच्यान हाची चवकशी चालू दवरल्या. त्या भायर भौशीक बांदकाम खात्यान आचारसंहिता आसतना 40 जाणांक ऑफर लॅटरां दिल्लीं. भलायकी खात्यान 30 जाल्यार समाज कडल्यान खात्यान 5 लोकांक ऑफर लॅटरां दिल्लीं. ताची नेमणुकेची फुडली प्रक्रिया बंद दवरात असो आदेश आयोगान दिला. कदंबा कामगारांक बोनस आनी कंत्राटी कामगारांक सेवेत कायम करपाक शकता हाचेरय कदंबान आयोगाक विचारिल्ले. आयोगान ती प्रक्रिया फुडें व्हरनय म्हूण सांगला. खंयच्याय खात्यांनी प्रमोशन वा हार्नेस केसीचेर कामांक घेवचे न्ही असो आदेश सगळ्या खात्यांक काडला. GMC-न वेंचणूक आचारसंहिते उपरांत कांय पोस्ट भरिल्ले. GMC-चो एक वरिश्ठ अधिकारी रजेर वतना मेडिकलाचो सील घरा घेवन गेल्लो आनी घरच्यान ऑफर आनी नेमणूक लॅटरां पोस्ट करतालो अशी कागाळ आशिल्ली. ताचेर वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी डिनाकडच्यान अहवाल मागिल्लो. ताचो अहवाल मंगळारा उसरां आयोगाक पावलो. GMC-न 10 पॅरामेडिकल स्टाफ 21 डिसेंबराकूच घेतिल्लो अशें रिपोर्ट म्हणटा. पणजेच्यान आमचो खबराकार लौकीक शिलकार आनी चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकार. सध्याच्या आपल्या सगळ्या आमदारांक तिकेट दिवपाचो निर्णय काँग्रेसीन घेतला. दिल्लीतल्या खासा गोपांतल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पक्षान आपल्या 2 आमदारांक तिकेट दिनासतना रावपाचो विचार बदल्ला. तांच्या जाग्यार आपल्याच फामिलेंतल्या लोकांक तिकेट मेळची म्हणून कांय सध्याचे आमदारच दबाव घालपाक लागिल्ल्यान आसात ते बरे म्हणून हो निर्णय घेतला. मुस्लिमांक 1 जागो जाल्यार बायलांक 2 जागे दिवपाचेरय दिल्ली एकमत जाला. सोमारा काँग्रेसीच्या भौतेक संभावित उमेदवारांची यादी प्रुडंटान तुमचे मुखार हाडिल्ली. आतां दिल्ली सावन मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पक्षान आपले आदल्या निर्णयात कांय म्हत्वाचे बदल करपाचें थारायलां. दक्षिणेतल्या 1-2 तशेंच उत्तरेतल्या 1 सद्याच्या आमदाराक तिकेट दिनासतना रावपाचो पक्ष कांय दीस फाटीं विचार करतालो. मात काँग्रेसींतल्याच कांय वरिश्ठ फुडारी आपल्याच बायलां भुरग्यां खातीर ह्या जाग्याचेर हक्क सांगपाक लागिल्ल्यान
पक्षान आसात ते बरे नवी कोफुसांवां नाका म्हूण सद्याच्या सगळ्या आमदारांक तिकेट दिवपाचें थारायलां. म्हायती मेळ्ळ्या ती अशी, एका खासदाराक जाय आपल्या पुता खातीर तिकेट, एका मंत्र्याक जाय आपल्या बायले खातीर तिकेट, आसात ती घराणी पुरो जाली, नवीन आनीक नाकात हे भावनेन पक्षान आपली भुमिका बदल्ल्या अशें दिल्लींतलीं सुत्रां सांगतात. मात उमेदवारांची निमणी यादी आनीक एका म्हयन्यान जाहीर करपाचो काँग्रेसीचो विचार आसा. तेच प्रमाण एक जागो मुस्लिमां खातीर सोडचो अशें चडशा जाणांचें मत आसा. सद्या ज्या 3 मतदारसंघां भितर मुस्लिम उमेदवारांची नांवां आसात ती अशीं: फातोर्ड्या मतदारसंघ उमेदवार विजय सरदेसाय M.K. शेख, मुरगांव मतदारसंघ उमेदवार संकल्प आमोणकार सैफुल्ला खान, सांताक्रूज मतदारसंघ विक्टोरिया फर्नांडीस रुडॉल्फ फर्नांडीस बाबूश मोन्सेरात जेनिफर मोन्सेरात इरफान मुल्ला. म्हळ्यार फातोड्डेच्यान M.K. शेख, मुरगांवच्यान सैफुल्ला खान आनी सांताक्रूजच्यान इरफान मुल्ला ही 3 मुस्लिमांची नांवां. ह्या तिनूय मतदारसंघांनी काँग्रेसीचे खडेगांठ उमेदवार आशिल्ल्यान अल्पसंख्याकांच्या एका उमेदवाराक खंय जागो करून दितले हो प्रस्न काँग्रेसी मुखार आसा. दुसरी गजाल म्हळ्यार 2 महिलांक उमेदवारी दिवपाचेरय पक्षांत एकमत आसा. ज्या 2 मतदारसंघांनी बायलांची नांवां धाडल्यात ते अशे: सांताक्रूज मतदारसंघ विक्टोरिया फर्नांडीस रुडॉल्फ फर्नांडीस बाबूश मोन्सेरात जेनिफर मोन्सेरात इरफान मुल्ला, कुठ्ठाळे सिंथिया डिसिल्वा रेमन डिसा. म्हळ्यार मामी आनी सिंथिया डिसिल्वा ह्या 2 बायलांचें नांव सध्या धाडिल्ले वळेरेंत आसा. ताका लागून सांताक्रूजच्यान तिकेट सोदपी कांय खडेगांठ राजकारणी पिकार जाल्यात. दक्षिणेंतल्या एका आमदाराक निखळावन आपल्या पुता खातीर उमेदवारी सोदपी खासदारय पक्षाचें धोरण मतींत घेवन फाटीं सरल्यात अशें सध्या खासा गोपांतल्यान समजता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.